दीस जाले एक म्हाका एक सोयरीक कर म्हूण सांगलेली आजून खबर आसा सोयरीकेची. आं प्लेन खंयचे आयलो सांगलोले का. आतां सोयरीको जालो ना हिंगा खंय गेले मुखार. हॅलो एक मनीस धड आहा कितू जाणां सोयरीके मुगे उतर गायला. कितें हांव तुच्या बोत दिसना म्हाका कितें कुडी पार्ट्स नाय. आं कोण सोयरीको एकलो मनीस आहा तेका सांगलेलें तेका काय तूं भोंवता हिडगो थंय येत कितें करता वच लोळा भाशेन. अरे चल तुजा पयलीं चोया येता आयकों येता आयकों येता मुखार उलयत देखून. आं अरे तूं जाणा बरे भाशेन आयज तुगे सोयरीक जाली म्हूण आनी आयजी दोळ्यां ऑपरेशन करूंक जाय आसलो तुका. ऑपरेशन कोण केलो चोय रे सारकें बरें आहा मरे प्युअर. आनी तें ओकल कित्याक लायलोलें तें सोयरीक तें शोयस मारपा नाका मुगें कळो नाका मुगडे ओकला आहाय म्हणून तेका लागून बरें ना ड्रेसींग ओकल लाय लाय थंय बरें दिसना. हय आनी सारको उबो राव गे म्हजी माय. तूं ओकल लायन उबो रावलो जाय तूं कोण कुड्ड भिकेर रावलो दिसता कितें घेवन पयसो. अरे तूं दीस रात मुगे घराक येता आनी म्हाका सतायता काजार जावपा आपल्या चेड सोद चेड सोद चेड सोद. मागीर आतां तुका चेडवं दिवपा चेडवं कितें मुका फ्रिजी हाय सद्या जालें ना कितें रे. इदालीन सोयरीक आनी सांगोन तुका एक सोयरीक केल्या हय. आतां व्हंकल चोवपाक केश दिसता आनी मुका विचार नाका कित्याक इदालीन सोयरीक आनी म्हाका सांगिलां व्हंकल हूंय मासाज पार्लरान काम करता. ओके मासाज पार्लर आयल्यार बरें आसताय रे स्ट्रॉंग आनी सारकी घोटी आसताय ती. तुका स्ट्रॉंग व्हंकल कित्याक जाय काजार जावपाक काय जोता बांदूंक ना म्हणजे मासाज पार्लर बरी आसताय न्हू क्लीन बिलीन आसता म्हूण तेका लागून म्हणटा तुका ती क्लीन आसताय. आनी अरे कितें सोंसड्या वयली गरबेजी. अरे बरें आतां राव रे व्हंकल आजून येयली ना हिंगा. आं ना मरे कितू वोगो अरे तेन सांगलो म्हाका इदालीन सोयरीकांनी 8,000 घेयले तेन ही सोयरीक करपा आनी तेन सांगलोलें हांवें सांगलो हिंगा रावता आनी व्हंकले धाडटा म्हूण. व्हंकल येयली ना आजून. आनी हांवें तो याडली पावडर बी मान येयलो मरे हांव तो वास सोडो जाय मातशी. खंयची आशिल्ली आसली न्ही रे याडली म्हूण येयलो आहा तो म्हालो. आं ओके ओके येयलो ना इदालीन सोयरीकांनी फोन कोण चॅक केल्या बरो न्हू आसलोले ते एक एक पाटी उगडा आसून ना रे इराद मनीस ती. आयज निमाणे फायनल जावपा जाय. हय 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 चोय खूंय आहा ती. आतां हेजेर काय रे कित्याचेर रे तें उलयताय तेजेर आयको येता तेजी तो हें घाताय तो स्पिकर. हय तोच लागला लागलो लागलो. हॅलो हॅलो कोण इदालीन सोयरीकान उलयता. ओय तूं कोण उलयत रे बाबा. हांव काय तूं उलयता. हांव चोय पयर सानवा दीस तुमगे थिंग येयलोलो आनी मुगे फ्रेंडा कामला तुका सोयरीक केलोली आनी तुवें सांगलोलें आयज व्हंकल चोवपा न्हवऱ्या येतो म्हूण. न्हवरो बाडाचो हिंग येवन व्हंकले रावता. न्हवरो बाड हिंग रावों लागल्या 2 वरां जालीं आनी न्हवरो बाड हिंग राव रावन राव रावन तोंडा लायलो तो पावडर तोंडा वयलो देंवोन नाका गेला. म्हणल्यार व्हंकल आजून येयलो ना. व्हंकल कित्याक येयलो ना. आज व्हंकल येवपा ना बाबा. व्हंकल येवपा ना. व्हंकल कित्याक येवपा ना. व्हंकले हॉस्पिटलांक आयल्या. व्हंकले हॉस्पिटलांक आयली. आं व्हंकल दुयेंत जाली कितें ना बाबा. आनी व्हंकले हॉस्पिटलांक कित्याक आयली. राती व्हंकले गे बाप जालो. हॅलो ओ कितें जालें रे. हांव गेलो मेलो रे आवाज ना असो ना हिंग न्हवऱ्यागे बाय जालो. ओ कितें जालें ना व्हंकले गे बाब जालो. हूंय कितू जालें तें आनी हांवें विचारलो ना. दोग हय दोग जावं बाब म्हणलें जाल्यार तूं 2 फावटी घुंवळेन पडटलो न्हू. हांवें आजून व्हंकले चोयलो ना. हय बोट चोयलो नाय कोणाची तोंड चोयलो ना व्हंकलेचें हय ओंठ चोयलो नाय आनी बाब कितको जालो तो इंटरनेटा वयल्यान डावनलोड जालो. अरे हांवें पयलें सांगना तुका व्हंकल मासाज पार्लरान काम करता म्हणून. मागीर this is effect of massage. रे लोक व्हंकले मसाज करता करता कोण व्हंकले मसाज करून गेलो कितें रे तेशा कितें जालें तें पाड पाड तिगे सैरी केले तिगे केन्ना एक धड्या सैरी काय केन्ना मरची दिली ते मनशाचे? अरे तूं हेंच कितें कालसांव हांवें दोर बांदिल्ली त्या पाकाक वोकोले तां दोर सुंडला जालो कार्नू हालूंक तो. तेंपा न्हू तें जायना आमकां सोयरी काडा नाही बी नाक जालें सोयरी काडा तेश मुगे आनी मनीस नाय तरी कोण सोयरी करपाचें. कोण हाय? कितू जाणां सांगलें हांवें? कोण हाय? लावरेती सांगलो ना, केटी सांगलो ना, मागीर ते केजी सांगलो ना, मार्कुसा सांगलो ना. हे आतां कुईट सांग तुगे सोयरी करूंक गोंयांत अरे नेटाचेर डावनलोड करूं जाता मरे तुजी सोयरी की तूं मरे हो कोण पाड पडलो गुगलान तूं रिजेक्टेड पीस मरे. तूं भिनाका, म्हाका शुअर गॅरंटी आहा मार्कूस म्हाका सोयरीक आटलोच. आटलोच. कोण मार्कूस? हो आमगेलो कांतार करता सिंगर मार्कूस वाजू हय. तो आनी तुगे सोयरीक करूंक पावता? कित्याक? तेगे तियात्र गेलो आसता 7, 8, 15 सुमार मरे. आसूं कोत्तो घोडी तुगेली. येता येता जालें. अरे कावेल जालें न्हू? आमगे गोची आहाय दोग जाणां ताका दोगांय खंय सांगलो तुका दादा बाबा. काय जालो? अरे मोदें का तूं मरे तेणें बारीकरा भाशेन यू टर्न मारलो जायना म्हूण सांगता. यू टर्न मारलो म्हजेर? हय जायना म्हूण सांगता तुज्या लागीं. कित्याक? तुका वर्सां सुबेज खंय हिंगा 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 कितें जालें? कितू सुमार वर्सां आहाय तुका? अरे चड नाय रे, ओनली 45. हें 45 म्हणटा तेका आनी ओनली येता तेका लागून ती चेडूं चिंताय आसतो बाडी. हे 45 काजार जालें जाल्यार रेस्पेर आनी मरण बाराबो करूं पडटा. रेस्पेर सोमतें शिमत्री देरांकू करपाचें. एश रेस्पेर केलें तेश मोडे फोंडांक आयलें. आतां 45 आहा तेज्यान सगळ्यांनी आनी मरपा मरे आतां. कामेल कामेल हिंगे यो, तूं पिवपाक गरज ना. अरे तूं मुगे फ्रेंड मरे. अशें आसूंक जाय फ्रेंड म्हणून. हांवें तुका आनी एक सोयरीक केल्या. केली मरे? सारकी केल्या. पूण कितें तें गोंयचे बायले. गोंयचे बायले? गोंयचे बायले इतलें बिरात ना. गोंयचे बायले आनी भितोयले चेडवांचे. अरे चेडवांची चेडवांची हय तशें कितें आहा चेड गोंयचें आनी चेड गोंयचे बायले चेडूं सगळीं चेडवां न्हू. आतां तुवें टिवी चोयला ना तें ओनिडा जावं फिलीप जावं आनी विडियोकॉन जावं आमकां चॅनल सगळीं मेळ्ळ्या पुरो न्हू चोवपाक. आम तितून कितें आहा चॅनलाचें आहा न्हू तें सगळीं चॅनल चोवपाक मेळ्ळा पुरो म्हाका. हय पूण सगळीं चॅनल चोवपाक जाय जाल्यार एंटिना बरें आसूंक जाय. हांव केबल घेतलो आनी कुन्नाटकायन शेजऱ्यान केबल कातलो जा मागीर सिरियलूय ना आनी डान्स इंडिया डान्सूय ना. प्लास्टीक लोखंड डबे आयदन, प्लास्टीक लोखंड डबे आयदन, कोण येतो कांय कोण ना बरें. प्लास्टीक लोखंड डबे आयदन, प्लास्टीक लोखंड डबे आयदन, प्लास्टीक लोखंड डबे आयदन. आगे मामी ही तुगे मामा बायल? मामा बायल ना रे, गांठी हांवें ताका मामी म्हणटाय सली आनी तेंगे गोवा माम म्हणटाय. तेका लागून पार पडलो पयर गांधी मार्केटांत गेलो कडेन म्हाका एकली बायले ना. ए मामा इधर आओ. गांधी प्लास्टीक लोखंड डबे आयदन. आगे तुका सांगल्यार कोणा गे हे गे सोयरीक जाल्या गे वोकल चोवपा येवपा आहा गे मातशें मुखार वच गे. हो कोण नायजेरिया न्हू? नायजेरिया तूं म्हाज्या मुखार वचो पयलें सांग तुका. प्लास्टीक लोखंड डबे आयदन. आगे मातशें ओगी राव मातशें मुगे एक सोयरीक जावपा तूं मातशें मुखार वच. आगे जाके बोवाळ मारू. किधर मारो? प्लीज दोगां नाका. ए भाऊ मैं इधर मेरा धंधा करता है, तुम्हारा धोड़े कितना फुटले है. तुगे मातशें धंदे बिंदे काय ना काय तूं मातशें ओगी राव. प्लास्टिक लोखंड डबे आयदन. आगे सांगल्यार कोणा गे की तूं पाटी सांगपाचें गे. छिडला रे मातसो मोच दी म्हाका मोच दी. मोच कित्याक? ते तोंडाक घाता सामकें मोच. अरे मुगे मोच त्या तोंडाक घाता तुगे मोच घाल मरे. मुगे मार्गेर ते पयर अमेरिका गेल्ले. हय आनी मुंग्या कितू मारक त्या जाण तूं? मुंग्या तुगल्या हांव चड मारक. मुंग्या एक मोच्या 70 रुपये. तूं आनी एकूच प्लास्टीक लोखंड डबे आयदन. नाका रे नाका रे. मुगे सोयरी मागीर लोक म्हण हांव घांट या म्हूण. तूं मातशें हेस राव हांव हेस रावता. हांव हिंग कित्याक ना हांव त्या कित्याक रावल्यार लोक सजमतो हांव घांटया म्हूण. ते सांगा बरी भाशेन. प्लास्टीक लोखंड डबे आयदन. अरे कोण तें? कोण? अरे हांवें पळय भायलें म्हणूंक ना तुका सोयरी काडलो न्हू हें मरे तें ही वोकल मरे तुजी. ही कमी भाशेन कशी मेली? तांब्या पितोळ पोरणे आयदन.